त्यामुळे आमी जे विशय आमी घेवन वता की लोकांक कितें दिसलेलें आसा की मोठे प्रकल्प किंवा विधायक प्रकल्प जे कोण करूंक शकता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार करपाक शकता, ह्या मतदारसंघात रमेश तवडकर करपाक शकता, अशा तरेचो एक जबरदस्त विश्वास आसा न्ही लोकांक मदीं पडटा. हे सांगता म्हाका दिसता आमच्या फाटल्या लोकांक तेय गजाल लक्षात. फाटल्या सरकारच्या आमच्या सरकार आमचें जरी जाल्लें, आमचे आमचो आमदार जरी आसलो जाल्यार ह्या मतदारसंघात 1 कोटी किंवा 2 कोटीचे एकही प्रकल्प जे आसा न्ही ह्या मतदारसंघात जावंक ना. बारीक मोठी कामां जाली आसता, विधायक जे आसा मोठे प्रकल्प आसा न्ही ते दिसूंक ना आमकां. आतां हो फेल्युअर जो आसा न्ही तो म्हाका दिसता त्या त्या काळात त्या वेळाचेर त्या आमदाराचें आशिल्लो. त्यामुळे म्हाका दिसता काय ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना की लोकांचो एक मोठी अपेक्षा आसा, जबरदस्त विश्वास आमचेर आसा आणि ज्यो नवीन योजना कशा तरेन लोकांक पावोवंक शकता आणि हाचो विश्वास काणकोणच्या जनतेक आसा.